बोरी देवी नवदुर्गा देवळान चतुर्दश मनयली। बोरी शिगम्याचे 11 रोमटा मेळ नवदुर्गे कडेन आयल्या उपरांत मांडार वचून ही चतुर्दश सोंपली। आज आमच्या बोरी गांवांत चतुर्दश जाली। आमचे गांवचे लोक नमी दिसा आमगेल्या नवदुर्गेचे देवस्थान जे आसा थंय मांडार येवन सगळे आमचे लोक नमन घालतात नमी दिसा आनी थंयच्यान आमची शिगम्याची सुरवात जाता। दुसऱ्या दिसाच्यान ते मागीर प्रत्येक वाड्यावयले लोक प्रत्येकाच्या घरा भोंवतात। ही पारंपारीक हे चालूच आसा आनी ही चालूच दवरल्या, जी जाणट्यां कडल्यान आयली ती भुरग्यांनी चालू दवरल्या। आनी आज चतुर्दशीक प्रत्येक आमचे बोरी गांवचे प्रत्येक वाड्यावयले लोक जावं तिशेकार म्हणात, पाणेवाडा, तामशिरे, आवेडेकार, शिरशिरेकार, देवळवाडाचे हे सगळे लोक आपापलो रमतामेळ घेवन आज नवदुर्गे देवळा कडेन येतात आनी नवदुर्गे देवस्थानाची एक भोंवताडो काडटात। आज नम घालून ते एक भोंवताडो काडटात आनी आज आमचे चतुर्दशी समाप्ती करतात। तसे खुबशे तरणाटे भुरगे सुद्धा वेगवेगळे पोशाख घालून येवन आज आपली कला सादर करतात लोकां मुखार। आज बोरये श्री नवदुर्गे देवळा कडेन आज चतुर्दश आनी हांगा आमचे वार्षिक दर वर्सा प्रमाणे 7-8 मेळ हांगा आतां आयिल्ले आसा आनी दर वर्सा प्रमाणे चतुर्दश ही आमची बोरये जी नम जाता ते नमी दिसा हांगा नवदुर्गे देवळा येवन ते सगळे नमन घालतात। नमन घाल्या नंतर ते दुसऱ्यान शिगमो स्टार्ट आनी ताजे नंतर आज चतुर्दशीक हांगा सगळे मेळ येवन हांगा बोरये देवळाचो सगळ्या नवदुर्गे देवळाचो एक प्रदक्षिण घालतात। ताजे नंतर मागीर ते आपले आपले मांडार वचून ते मांडार ते हे करतात आनी दुसऱ्या दिसा ते लोकांच्या घरांनी वचून ते आपल्यालो ते खेळ करतात आनी ताजे नंतर मागीर शिगम्याची सांगता जाता। आज नवदुर्गेच्या देवळांत मोठ्या प्रमाणात लोक येवन आनी खुबशे अशे प्रचंड अशी गर्दी हांगा जाली आनी दर वर्षी प्रमाणे ही चतुर्दश उत्साहात साजरी जाली। त्या बद्दल सगळे भाविकाचे आनी सगळे जे आपूण सहभागी जाल्ले तांचे सगळ्यांचे हांव मनपूर्वक देव बरें कर म्हणटा। देवी नवदुर्गेचो आशिर्वाद तांचेर आसचो आनी तिची पूर्ण कृपादृश्टी सगळ्यांचेर आसची अशी सगळ्या देवी चरणी विनंती करता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।